शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां सर्वीस रोड आहा। सर्वीस रोड ज्या जाग्यार आतां ट्रॅफिक सिग्नल दिसता थंयसर आहा। आतां दिसता तुमकां हांगासर आतां फातरी घातलेली आहा। हे जे आतां गटर आहा, ह्या गटराच्यो ज्यो लीड आसलेल्यो लोखणाच्यो त्यो गेल्ल्यो, अख्ख्यो गेल्ल्यो, डेंजरस जालेले, लोक पडटाले। हेजेर हांवें व्हिडिओ केलेले कितलेशेच। काल एक व्हिडिओ केलेलो परतो, हांगा अख्खें मोडला म्हणून। आनी आतां एक्शन जाल्लेली आहा, ह्यो फातरी घातलेली हांगासर आतां ते आतां बरें काम केल्लेलें आहा। हें दिसता तुमकां हो सर्वीस रोड, सिग्नल आहा ट्रॅफिक। हो आतां पेड्यानसून उडयलेलो आहा थंयसर। आतां पळयता सकयली घातलेल्या, त्या सकयली सेम प्रॉब्लम आहा थंयसरूय। ते भितर गेलेले लोखणाची लीड आहा ती, आनी कोणी तर शाण्यांनी थंयसर माती भरून दवरलेली। हांगासर तेंच जाल्लेलें, माती भरलेली आनी वयली लीड काडून गेलेली। आनी पयर रातीक सामकेच प्रॉब्लम जाले हांगासर, सामकेच भितर गेले। बाकीचे आहा त्यो उरलेल्यो त्यो लोक पडोंक लागले। परतो हांवें तेजे व्हिडिओ केलो। हेजे पयलीं हांवें कितलेच व्हिडिओ हेजेर केलेले। स्टार्टींग ह्यो बँड जाताल्यो, लोकांनी स्कुटरी भितर वयताल्यो, मागीर कोणी तेजे वेल्डिंग मारले, परते तें सेम प्रॉब्लम जालें। मागीर तेंच्यांनी नेवे घातले सारकेच फेल गेल्यो, त्यो सामकेच मोडोंक लागल्यो। आतां हातीन घेतलेलें आहा काम तेंच्यांनी, फातरी घातल्यार आतां ह्यो। आतां हांव मागता की ह्यो फातरी तर बऱ्यो उरल्या पुरो म्हणून, कित्याक हांगासून व्हडले व्हडले ट्रक येतात, लोडाचे ट्रक येतात। आनी आतां एक काम हेंच्यांनी करूंक जाय, हे जे आतां हांगासर आतां बॉर्डर आहा अशी, तेजेर आतां एक कॉन्क्रीट घालूंक जाय, हांगासर लेवल करूंक जाय। जाल्यार जाता कितें, हांगा पळय आतां कितें जाला पळय, आतां गॅप आहा आनी टायर लागतात। हय गॅप आहा पळय आतां हांगा। आतां थोड्या कडेन तेंच्यांनी आतां हें हाडून घातला, हांगा डांबर हाडून घातला। आतां हें उरलां पळय, आतां परते तेंच्यांनी काम मातशें बरें क्लीन काम करा न्हू। रोड हो मेन रोड आतां सर्वीस रोड जालो म्हणून, जसो हायवे चलता फास्ट तसोच हो रोड फास्ट जाता। हांगाय गाडयो खूब आसतात। हे मागीर ते भितर वयता आनी आनीक मागीर तें उंच जाता, आनी टू व्हिलरांक चड त्रास जाता। मागीर तशें फोर व्हिलरांक त्रास जातातूच। हे मातशें पॅक करा येता, तें तुमचे कडेन मागणी करता हांव। मातशें बरें काम करा, लिफ्ट मातशें हें काम बरें केल्यात तुमी। शेखर गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां तार जंक्शना कडेन तो फ्लायओवर आहा तेजे पोंदाक हांव आहा। व्हिडिओ करपाचें म्हणजे हांगासर ज्यो गटर लीड मोडलेल्यो आनी सामक्यो डेंजरस जाल्लेल्यो हांगा आनी वयर, आनी प्लस तार जंक्शनाच्या आतां फ्लायओवरा पोंदाकूय सेम जाल्लेलें हांगासर आनी वयर चड मेजर प्रॉब्लम जाल्लेले। भितर गेल्लेल्यो आमी व्हिडिओ करून दाखयना फुडें तेंच्यांनी माती हाडून घातली आनी तेजे वयर त्यो ग्रील घातल्यो हांगासर। वयर थंयसर त्यो ग्रील वयल्यो काडल्यो आनी माती घातली आनी गटर बंद केले। तर हें गटर बंद जाल्लेलें आनी आनीक मागीर परते करता आनीक इश्यू जालो की आनीक भितर वचोंक लागले ते, आनीक डेंजरस जालें। आतां तेंच्यांनी फायनली म्हणटा तशें आतां फातरी घातलेली आहात, ताका लागून एक बरें काम केलेलें। हांगा घातल्या, थंयसरूय घातल्या, तशेंच वयरूय घातलेले आहात। फातरी घातल्या म्हणल्यार मातशें लेवल करा येता मातशें बरें, कित्याक सायडीनी जे आहा ती बॉर्डर आहा ती मातशी जें आतां उंच कशें जाता आनी टायर लागोंक शकता। वयर जाल्यार वयर मातशें चड प्रॉब्लम आहा। हांगासर मातशें तशें आहा। आनी दुसरें हांगासर आतां हो वॉल आहा, हें मातशें दाखय, हें मातशें लेवल करा। हें पळय कितें जालां, हांगासर एक चंबरूय हांगासर आहा आनी हांगाय तशेंच आहा। हें मातशें दाखया, हें मातशें करा बरें। आतां एक काम केल्यात तुमी कितें, ह्यो आतां फातरी आमकां उरल्या पुरो, कित्याक व्हडले व्हडले हेवी व्हेयिकल येता हांगासून, अश्यो बऱ्यो घड उरल्या पुरो म्हणटा कितें।